सन आयलाय गो नारली पुनवचा मनी आनंद मावना फुल्यांची दुनियेचा सन आयलाय गो नारली पुनवचा मनी आनंद मावना. आणि परत एक फावटी सगळ्यांचे हे करता. सगळ्यात पहिले गणपती देवळात नमस्कार करता आणि देव ईश्वराचो आशीर्वाद घेऊन आजच्या नारळी पौर्णिमेचा उत्सव आम्ही हांगा सुरू करता. आणि या नारळी पौर्णिमेच्या उत्सवाक आमकां मुखेल सोयरे म्हणटात हरबडा आमचे आमदार हांगा पावले नासले पूण कांय कारणाक लागून ते पावले ना. आनी ताच्या जाग्यार आमच्या पयलींचे जिल्हा परिषद मेंबर श्री अजयबाब लोलयेकर हांगा आसात. तांचे ह्या वेळार हांव स्वागत करता. तशेंच पैंगीण पंचायतीची सरपंच सविता तवडकर मॅडम हांगा आसा, तांचेंय स्वागत करता. तशेंच म्हाजे आदले अध्यक्ष आनी सदांच वांगडा सहकार्य करपी दिवाकर बाब आमचे वांगडा आसात, तांचेंय स्वागत. तशेंच ह्या देवस्थानाचे गणपती देवस्थानाचे अध्यक्ष श्री अनिल केळुस्कर आसा आणि म्हजी पंच ह्या वाड्याची पंच अस्मिता जोशी आसा, ताचेंय हांगा ह्या वेळार हांव स्वागत करता. तशेंच आमचे बाकीचे कमिटीचे वांगडी हांगा आसात, तांचेंय स्वागत. आनी बाकीचे जे नाते ह्या सणाक लागून आनी घट्ट जाता. सैमाची प्रत्येक निर्मती ही अमूल्यच आसा. जशी फुलां मानेस्तांक फुलां भेटोवन तांकां योगदान दिवया. पागी समाजाचे वांगडी बाबराचे शिवरी आसात, पागी समाजाचे अध्यक्ष वा रुद्रेश कमिशनर हांकांय फुलां भेटोवन सर दिवाकर पागी हांकांय फुलां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. दर्या नुस्तें झाड वचनाच्यान आयज दोळे दिपकावपी यश संपादन करून उंचेल्या पदा मेरेन झेप घेतला. खंयचोय असो एक क्षेत्र ना जंय आमी हात पावोवना, जंय आमी पावनात. खंयची एक कला ना जातून आमी प्राविण्य मेळोवना. शिक्षक, दोतोर, इंजिनियर, आदोगार, हेर कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी, भजनी कलाकार, नाट्य कलाकार, खेळगडे, गीतकार, गायक, मुर्तीकार सगळ्या क्षेत्रांत आमी ल्हान व्हड पागी भाव भयणां आस्पावतात. अशीच एक गरुड झील आमचे मदीं आसा. मूर्त ल्हान पूण कीर्त म्हान. ही उतरां जिणें खऱ्या अर्थान सिद्ध करून दाखयल्यात ती फक्त 7 वर्सांची चली. बुद्धीबळ म्हणल्यारूच चॅस हो खेळ खेळगड्याच्या बुद्धीचो आनी डावपेचाचो खेळ. इतल्या ल्हान पिरायेचे 64 चौगनाच्या खेळाचेर हुकूम गाजोवपी सादी गजाल न्हयच. 2019 वर्सा जल्मल्ल्या संवसारांतल्या चलया गटांत आशिया गटांत 9वो क्रमांक, संवसारीक गटांत 14वो आनी भारतांत 4थो क्रमांक जिणें मेळयला ती आमची काणकोणची आनी बाकी समाजाची धूव, आमचे सुपुल्ले बाय श्रीजा दितेश घाणेकार. श्रीजा हाणें गोवा अंडर-7 चलयांची बुद्धीबळ सर्त 2026 एकूय मॅच न हारता चॅम्पियनशीप मेळयला. इतलेंच न्हय तर नॅशनल लेवलाचेर देशांतल्यान बळकट खेळगड्या वांगडा ताणें सर्त खेळून 1499चेर फिडे स्टँडर्ड रेटींग मेळयला. बाय, तुज्या यशा खातीर तुका भरभरून अभिनंदन, मोग आनी आशिर्वाद मागता. मानेस्ता लागीं ह्या सुपुल्ल्या अप्रुपाचो सत्कार करचो. श्रीजाच्या या अजापाच्या जैता फाटल्यान तिच्या कितल्याशाच तासांची मेहनत, तिचे मार्गदर्शक श्री एन नीरज सरपल्ली सर, तशेंच ताच्या कुटुंबाचो खंबीर असो आदार ताका आसा. ताच्या प्रवासाचो गौरव करपाक आनी समाजा मदीं तिचेर आशिर्वादाचो शिगडो करपाक आमी सदांच मुखार आसात. देव गणराय नमस्कार करता. आयज
आमच्या समाजा खातीर अखील गोवा क्षेत्रीय बागी समाजा खातीर फिशरमॅन कम्युनिटी खातीर आयज एक मोठो दीस आसा आनी हांगा बसलेल्यांक तर सगळ्यांक चडांत चड खबर आसा की वर्सान वर्स आमचो समाज आतां 41 वर्सां जाली हे 41 वर्स हे 41 वर्सांनी सतत नारळी पुनवेचो जो फंक्शन आसा प्रोग्राम आसा सतत घडयत येयल्ले आसा आनी तेजी पयलीं जी पुनव जाली पुनवे दिसा आमच्या समाजाचो दर्या पोळी घालपाचो दर्या वचपाचो हो एक दीस ठरलो आसा आतां दीस त्या दिसा प्रमाणे आयज तो दीस आसा आनी हो एक गडगडान आनी आनंदान मनयपाचो दीस आमचो हो समाजाचो. चंद्रिका बाय आसा जी शाश्वत स्पोर्ट्स एंड कल्चर क्लबाचे अध्यक्ष आसा आनी शाश्वतूय आसा हांगा शाश्वत चंदन धुरी आसा सगळे धाकटो मेंबर तुमचो आनी चड उमेदीची गजाल म्हाका श्रीजा आसा जे चॅस चॅम्पियन जिखून आमच्या काणकोणचें नांव वयर काडलें आनी एक ल्हान भुरगीं कितें करूं शकता हें एक आमकां सगळ्यांक एज अ पेरंट जर म्हणत जाल्यार देख घालून दिवपी तेज्या आई बाबांक ताजें खूब खूब अभिनंदन. उपंती आमचे आतां दुसऱ्या बाब आसा आनी सगळे बाकीचे मानिस्तां मुखार बसल्यांनी आनी बाय कंपेर करपी आमचे रमाली सुंदरशें कंपेरींग जाता प्रोग्राम तरी पळोवंक गेल्यार अशें दिसता की ह्या एकान इतलें बरें कंपेरींग करूंक शकता रमाली जाल्यार स्टेट लेवला म्हणून व्हरचें कंपेरींग करपा खातीर खूब सुंदर उतरावळ जी सतत आसपाक जाय रेगुलर जर कोंकणी जर भाशेक आसत ती सुंदर पद्दतीन म्हाका मांडावळ करतात. हांवें हाचे पयलीं ही कार्यावळ अशीच अटेंड केलेली आहे प्रोग्राम हांव आशिल्लें एज अ सरपंच म्हणून सादोळशे आनी सुंदर कार्यावळ जाल्ली आनी बरें सुंदर आमच्या पागे समाजाच्याच महिलांनी स्वागतीक म्हटिल्लें आयज सुद्दां म्हाका याद आसा कितें जाल्यार मेमरी फूल जाल्या म्हणजे मोबायलाचेर सो इल्लें इल्लें तें डिलीट करता की त्या प्रोग्रामाचे सगळें गजाली अश्यो समोरल्यान वता आनी दिसता इतली सुंदर आमच्यो बायलो म्हणटात त्यो खंयच्यो समाजाच्यो खंयच्यो खंय रावता अशें कांयच एक्चुली आमी केन्नाच कन्सिडर करना. अखिल गोवा क्षेत्रीय समाज हे आयोजीत केल्ल्या ह्या नारळी पळोवच्या उत्सवाक मुख्यमंत्री गोंय इतकें गोंय न्ही जें नॉर्थाक दिसता तें गोंय न्ही गोंय हें गोंय काणकोणांतल्यान आमी निर्माण जाल्या एक वेगवेगळ्यो काणकोणाची गोंयच्या नकाशार भारताच्या नकाशार हें करया ते दर्या ते दोंगर बाकीचें जें कितें आसा तें आमी गोंय मुखार हें करया प्रस्तूत करया. ह्या शुभ वेळार आमी दर्याक नमन करून नाल्लाची पुजा करया पूण ताचे पयलीं ह्या फॉर्मल म्हणल्यार औपचारीक कार्यक्रमाचे उपकाराचे उलोवप करपा खातीर हांव आपयता बाब शैलेश वाली हांकां. श्री गणपतीक नमन करून अखिल गोवा क्षेत्रीय बागी समाज आयज नारळी पौर्णिमाचो प्रोग्राम हांगा संपन्न जाल्लो आसा आनी ह्या प्रोग्रामाक आमकां हाजीर आशिल्ले आमकां आमचे गोंयचे मिनिस्टर आनी आमचे लाडके आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर हे काही कारणान हांगा उपस्थित पावन मात्र आसतना आमी तेंच्या मनाक आदरान देव बरें करूं म्हणटात. तशें आमच्या पैंगीणच्या सरपंचा मॅडम सविता तवडकर तेंचे आमी मनाक आदरान देव बरें करूं म्हणटा. तशें म्हाजे मित्र ZP मेंबर अजय लोलयेकर तेंचेय आमी मनाक आदरान देव बरें म्हणटात. तशें आमचे माझे अध्यक्ष दिवाकर पागी तांकांय आमी देव बरें म्हणटात. ह्या कमिटीचे अध्यक्ष अनिल जळकर तांकांय आमी मनांतल्यान देव बरें म्हणटात. आमची पंच मेंबर अस्मिता जोशी तेंचेय आमी मनांतल्यान देव बरें म्हणटात. आमचे फड्डार तुळशीदास पागी तांकांय आमी काजोंतल्यान देव बरें म्हणटात. म्हाजे मित्र डेप्युटी सरपंच सुनील पैंगीणकर हांगा हाजीर आसात तेंचे आमी मनांतल्यान देव बरें म्हणटात. तशें आमचे प्रेस सोयरबाब देव करतात तांकांय आमी मनाक आदरान देव बरें म्हणटात. तसो आमचो भुशण कोलकर हो सदांच आमचे सगळे प्रोग्रामाक व्हिडियोग्राफी करतात तेंचेय आमी देव बरें करूं म्हणटात. तशें हॉल आमकां दिले बद्दल गणपती देवस्थान तेंचेय आमी समाजाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटात. तशें आमचे कोस्टल पोलीस तेंचेय आमी देव बरें करूं म्हणटात. आनी हांगा जमिल्ले आमचे सगळे समाजाचे बांधव तशेंच आमचे सगळे पदाधिकारी हांगा कमी आसले तरी कितें आयज आमच्या सगळ्या वाड्यांनी आमचो नारळी पौर्णिमाचो प्रोग्राम आसता त्या खातीर उपस्थिती थोडी कमी आसली तरी सगळे वाड्यांनी
सगळे लोक पावले ना तशेंच जर तुमी इतक्या संख्येन हांगा उपस्थित जाल्ले तेंचे हांव तुमच्या सगळ्यांक मनाकाळजांतल्यान बाकी समाजाचे वतीन देव हैया हो हैया हो हैया हो हैया हो सजलाय यो सारा कोलीवारा नाकवा निघाला बंदराला सजलाय यो सारा कोलीवारा नाकवा निघाला बंदराला हाती घेऊन नारळ सोन्याचा चल जाऊ या दर्याला गुलाल उधळीत वाजत गाजत मानयो कोल्यांचा गुलाल उधळीत वाजत गाजत मनयो कोल्यांचा सण आयलाय गो सण आयलाय गो नारळी पुनवाचा सण आयलाय गो सण आयलाय गो नारळी पुनवाचा समिंदरात तरतय आमची नाव मनी आनंदाला उडान आयलय घेऊन एक विरा नाव तुझ्या कृपेन समिंदरात तरतय आमची नाव मनी आनंदाला उडान आयलय घेऊन एक विरा नाव तुला नवस करताव तुला मानपान देताव आला दिस माझ्या राजाचा तुला नवस करताव तुला मानपान देताव आला दिस माझ्या राजाचा आला दिस माझ्या राजाचा सण आयलाय गो सण आयलाय गो नारळी पुनवाचा सण आयलाय गो सण आयलाय गो नारळी पुनवाचा हैया हो हैया हो हैया हो हैया हो दर वर्षाला पुंजू तुला माया तुझी आम्हावर ठेव तुला भेटाया नटून थटून जमला यो सारा गाव दर वर्षाला पुंजू तुला माया तुझी आम्हावर ठेव तुला भेटाया नटून थटून जमला यो सारा गाव तुला वंदन करताव तुझी गाणी गाताव हाय सोहळा मानाचा तुला वंदन करताव तुझी गाणी गाताव हाय सोहळा मानाचा हाय सोहळा मानाचा सण आयलाय गो सण आयलाय गो नारळी पुनवाचा सण आयलाय गो सण आयलाय गो नारळी पुनवाचा आज अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज संघटनेच्या वतीन दर्याची विधिवत पूजा करून आम्ही हो नारळ सोडून आमचे जे नुस्तें मारपाचो धंदो व्यवसाय आसा जो पारंपारीक व्यवसाय आमी करता तो आमी आयच्यान सुरू करता आमच्या जाणटेल्यांनी जी परंपरा केल्ली गेली कितलीशीं वर्सां ही परंपरा आमी चालू दवरली आसा आमच्या जाणटेल्यांच्या आमकां सांगल्या प्रमाणे की दर्या हो श्रावण म्हयन्याक थंड जावपाचो पूण ह्या वर्सा तरी जालें ना आनी आमचे जाणटेले पयले
बाय ओवर म्हळ्यार ताणून दर्या वचपी आनी त्या वेळार दर्याची ते पुजा करताले की दर्या थंड जावचो आनी आमचें रक्षण करचें हो एकूच हेतू. खरें म्हळ्यार पयलें कितें चलतालें तें आयज चलना. आयज गव्हर्मेंट जी डेट दिता त्या प्रमाणे आमी धंदो करता. आमचे जाणटेले आमकां सांगताले की दर्या थंड जावचो हो एकूच हेतू घेवन, म्हळ्यार दर्या कसो थंड जावप ना आनी लोकांचे जे नुस्तें मारपाचे वेवसाय आसलो तो बंद पडप. म्हूण जाणटेल्यांक कितें चिंतलें की दर्याची वेळ पुजा करची, समुद्र देवाक प्रसन्न करून घेवचो आनी वरूण देवाकूय प्रसन्न करचो आनी आमची तो वेवसाय आसा तो आमकां सुरू करपाक मदत मेळची ह्या एक हेतून. आनी त्या प्रमाणे दर्या पुजा करतरी दर्या थंड जालो अशें आमकां जाणटे सांगताले. आनी आयज आमी तळपण वेळेर हो विधिवत तेची पुजा करून हांगा नारळ सोडलो आसा.